हुनी हुनीची रुचि रुचिची आमगेले आळवा मंडा धवरंद ಹೆಂಗೆ ರೆಡಿ जाला ಅನುಪಮ ಭಟ್ आमगेले षड्रसा कुकिंग चॅनल पुरा जनाक स्वागत. अनेक एक ट्रेडिशनल रेसिपी घेवन आयल्या आज हांव. ताका आळवा मंडे जावं का आळवा मंडे करडून म्हळ्यार कूक करडिल्यावरी करडून ते लायक धुवन ताजे सಣ್ಣ ಸಣ್ಣ पीसस कट करून दवरला आनी ताका जावका बिंबूल ताका मस्त बिंबूल नाका येता म्हळ्यार ते कोड न्ही ना एक तीन चार बिंबूल कट करून दवरचे आनी ते दोन्ही जाय जाल्यार कुकरान घालून शिजोवचे ना जाल्यार अशी उदकांत ओपन दवरून शिजो येता. हांगा एक सान एक वळ कांतून दवरला हांवें. ताजे रोस काडून घेता, फस्ट रोस आनी सेकेंड रोस काडून घेता. हांव कुकरा भितरी दोन सीट काडून ऑफ करून हाडली आळवा मंड्यांनी बिंबूल. हाका हांव शिजयतना मीठ तरणी मिरसांग कसले घालनी. तुमकां जाय जाल्यार शिजयतना घाल येता जाल्यार हांव म्हाका ते तरणी मिरसांग कंप्लीट विर्न वता न्हू ते देखून हांव हांगा आत्तां मीठ आनी तरणी मिरसांग घालून उज्ज सान करून एक 5 मिनटां ते शिजोवन घेता. हांगा पळयाचे दाट रोस, हो दाट रोसू आनी एक पातळ रोसू, दोन्ही रोस हांगा रेडी जाला. हाका मीठ आनी मिरसांग हे आळवा मंडा लागले कुडले हो रोस आमी हाका घालचो. ही रांदय आमगेले यूट्यूब चॅनलार आमी ऑलरेडी घाल्ला. म्हगेले फ्रेंड आमगेले मंजेश्वरची नवनीता भट हांगेलो हांणी आमकां शिकयलेलें. तांगेलोट आमी शूटिंग केलेले व्हिडियो आमी आमगेले ते चॅनलार आसा. हांव ताजे लिंक आमगेले फस्ट कमेंटा दिता, तुमी पुरा जाणांनी जाय जाल्यार चॅक करूं येता. आतां पळयाचे हांव पातळ रोस घालना. हांवें पातळ रोस घालून हाका लायक एक खतखत येवका. हाका जाय जाल्यार तुमकां दाट जावका जाल्यार हाका पातळ रोसा वटू कसलें आळावण मिक्स करूं येता, मैदा की तांदळा पिठी मिक्स करून घालून करूं जाल्यार अगत्य ना. इत्या म्हळ्यार आळवा मंडे रांदय केन्नाय खतखत येवन नीव जातरी चिके ताजितल्या ते दाट जाता ते करेक्ट पावता हाका, ते देखून आळावण घालचें अगत्य ना. मस्त उदक घालून काची हद उदक घालून सम खतखत हाडोवचें. आनी हाका लास्ट पळयाचें हांव तो दाट रोस म्हळ्यार फस्ट रोस म्हणटा पळय तो दाट रोस घालो, चूर आयदन धुवन घालें आनी सिम्मार दवर न्हू. आतां हाका खतखत हाडोवचें ना, जस्ट फुग हाडयलें जाल्यार केन्नाय तशीची दाट रोस घालून जातरी गोडशा जेवो खंयच्याकय जेवो खतखत हाडोवचें ना, जस्ट फुग आयलें जाल्यार आतां तें ऑफ करता. आनी पळयाचें हाका करबेव सासम हिंग फण्ण घालचो. एक सॉरी कसो म्हळ्यार तुमगेल्या हांव तें फण्ण घालतना फण्ण हाका घालतना कॅमरा ऑन करूं विसरली तें देखून ताजें क्लिपींग येयनी कांय घालनी. हांव हाका करबेव सासम हिंग हाका फण्ण घालें जाल्यार बारी परंबळीची रुची रुचीची आमगेलें आळवा मंड्या दवरन हांगा रेडी जाला. तुमी पुरो जण ट्राय करून पळयाची कशें जाला म्हूण सांगा. धन्यवाद.